बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज प्राचीत काळाचो तिसरो आयतार, वर्स 3. आज आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 3, वळी 1-8, 13-15. मोइजे आपल्या मावा जेत्रोचो मिदियानाच्या याजकाचो बोकऱ्या हिंड राखतालो. एक दीस तो आपलो हिंड आराणे उतरून व्हरून गेलो आनी होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो. थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटा मदें ताका दिश्टीक पडलो. जिलकुट जळटालें पूण तें लासनातलें तें ताणें देखलें. मोइजेन म्हळें, जिलकुट कित्याक लासना? हें विचित्र दृश्य हांवें लागीं वचून पळोवंक जाय. मोइजे तें पळोवंक लागीं सरतालो तें सर्वेस्परान पळयलें आनी जिलकुटा मदें तावन ताणें ताका उलो केलो, मोइजे, मोइजे. मोइजेन जाप दिली, आबळे, हांव हांगा आसा. देवान म्हळें, हांगा लागीं सरनाका, तुज्या पांयांचो वांडो काड, कित्याक तूं उबो आसाय तो जागो पवित्र. फुडें उलोवन ताणें म्हळें, हांव तुज्या पुर्वजांचो देव, देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. तेन्ना मोइजेन आपलें मुखामळ धांपलें, कित्याक तो देवाक पळोवंक भियेलो. आनी सर्वेस्परान म्हळें, हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां. तांकां दगदितेल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. तांची दूख म्हाका कळीत आसा, देखून तांकां इजिप्तगारांतावन सोडूंक आनी दूद आनी मोव व्हाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक, म्हणजे कानानगरांच्या, हितीतांच्या, अमोरितांच्या, पेरिजितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुसितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला. मोइजेन देवाक म्हळें, बरें, हांव इस्रायेलितां चडशीं वचून तांकां अशें सांगता, तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. पूण ती म्हाका विचारतली, ताचें नांव कितें? तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू? देवान मोइजेक म्हळें, जो हांव आसां तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायेलितांक अशें सांगूंक जाय, हांव आसां, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. उपरांत देवान मोइजेक म्हळें, तुवें इस्रायेलितांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. हें म्हजें नांव सदांकाल, आनी फुडल्यो सर्व संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. देवाचें बुतर हें देवाचे व्हड उपकार. भावन आनी भयणीनो, मोइजेचें आपोवणें एका उतरान सांगचें तर आयच्या वाचपाचें सारांश. आता ह्या वाचपाच्या सकड विशयांचेर हांव ध्यान करूंक आशेना,
बघा एक संगत घेऊया अंतली, एकच एक संगत. कितें तें? जळते बोले. जळत्या उज्या रुपार एका जिलकुटामध्ये सर्वेस्पर असो दूत दिश्टीक पडलो. जिलकूट जळतले पूण ते लासानातले. जिलकुट जळतले पूण लासानातले. घरा पयले लांकडाची रान्नी आसली न्ही, आनी लांकडो हाडन उजो पेटयतना कितें जाता? लांकडाक उजो लागता आनी उपरांत पेटोवन पेटोवन जातना इंगलो आसता. मागीर तो इंगलो पेटोवन गोबर जाता. गोबरांतावन लांकूड काडूंक जायना, तें जालें, फिनिश्ड. आमी वेस्ट उलपायता न्ही, उलपायले उपरांत कितें जाता? तें गोबर जावन वता. पूण हांगासर जिलकुट लासतालें पूण तें जळतालें पूण तें लासानातलें. म्हणजे तशेंच उरलें तें जिलकुट, तें बोलें, पूण गोबर जावन वचोंक ना. आतां हाचो अर्थ कितें मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो? 3-4 अर्थ आसात आनी हर एक अर्थ बारीच अर्थाभारीत. देवान इस्रायल पोरजेक एक उपादेश दिल्लो. कसलो उपादेश तो? एक घडी बायबलांत हांव वाचता तुमकां. द्वितीनियम अध्याय 4 वोडी 20 आनी 4 कितें सांगला? सर्वेस्पोर तुमचो देव एक भस्म करपी उजो, प्रतिस्पर्ध्यांक सोसिनातलो देव तो. देव कितें म्हणटा? हांव एक भस्म करपी उजो. पळया, देव आपणाकच उजो म्हूण सांगता, भस्म करता, हांव गोबर करता. प्रतिस्पर्ध्यांक सोसिनातलो देव. प्रतिस्पर्धी म्हळ्यार कोण? हे उरले देव आसले पळय, मुर्ती पुजा करताले पळय ते. त्या देखून ह्या जळत्या उज्या मुखांतर, बोल्या मुखांतर देव सांगता की तुमच्या मध्ये जायते देव आसात पळया, ती बोंबी आसात पळया, ती मुर्ती आसात पळया, तांकां सगळ्यांक हांव लासूंक चिंता. तसलो उजो हांव. एक अर्थ. दुसरे, हो उजो पक्का विरोध देवाचे न्यायनीत परगडता. न्यायनीत म्हळ्यार जजमेंट. गॉड्स जजमेंट अगेन्स्ट सिन. जो कोण आपणाचे फातक वळखून ताचेशी येता, सॉरी म्हणटा, कुमसार जाता, ताका हो उजो नितळ करता. पळया, भांगार आमकां सगळ्यांक मोगाचें न्ही, आमकां हर एकल्याक भांगार घालूंक जाय. पूण आमी घालचे तसल्यांच भांगार भुमीन मेळटा की ना? ते नितळ करूंक आसा. तशेंच जो कोण देवाशी आपणाची फातकां वळखून घेवन येता, तो ह्या उज्या मुखांतर त्या व्यक्तीक नितळ करता आनी सोबायेन भरता, परजळ अशें करता. आनी जेजूनसू हाचे विशयेंत सांगलेलें आसा, हांव ह्या संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो उजो येदोळूच पेटलोलो आसा, तो कितलें बरें लागता. पूण जो कोण आपणाचें फातक वळखना, तो देवातावन पयस धांवंक पळयता, ताका
हो उजो नाश करता. सो पॉझिटिव्ह आणि नेगेटिव्ह उजो. पूण हांगासर पळया, ह्या बोल्याक उजो लागला पूण तें बोलें नाश जावन वचोना म्हणटना आमकां एक बरवसो आसा. कसलो बरवसो? आमी कितलें देवातावन पयस पावल्यार तो आमकां आनी एक चान्स दिवन ताचेशी वडटा. तो आमकां बोगसूंक तयार आसा. समजले की 2 अर्थ आमी समजले. आता तिसरो अर्थ पळया, देव एक साधारण संगत विंचता आणि त्या मुखांतर आपणाकच उगडापें करता. रानांत बोलें पळयनासतना रावंक जाता गे. आमकां सिटीनी पळोवंक मेळचे ना, पूण हडल्यांनी खंडीत आसात बोली न्ही. पळया, साधारण संगत सदांय पळोवंक मेळची आनी त्या मुखांतर देव आपणाकच उगडापें करता, मयजे लागीं उलयता, ताका एक मिसांव दिता, ताका एक प्रावादी कसो विंचता. आनी मात्र न्ही, ह्या बोल्यातावन कितले पुरा अर्थ आसात म्हूण आमी आतां समजून घेतलें. पळया, म्हणटना मुखार भोवन आनी भयणीनो, देव सगळ्यान आसा. देव बोल्यांती आसा, रुखांती आसा, सगळ्यांनी तो आपणाची महिमा परगट करूंक आशेता. तशेंच आमच्या जिविताच्या हर घडितांनी तो आमकां मेळोवंक येता आनी ह्या मुखांतर तो आमकां ताचेशी लागीं वडटा. आनी हो उजो मुखार भोवन आनी भयणीनो पवित्र आत्म्याक सुचायता. आनी हो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता? आमकां देवाच्या सारक्यान आनी स्वरुपायेन पुनर्रुपीत करता. आमकां एक पटी देवान ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचल्लें, पूण पातका वरवीं आमी तें कुरूप केलें आनी आतां हो पवित्र आत्मो आमकां पुनर्रुपीत करता त्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन. 4 अर्थ मुखार भोवन आनी भयणीनो आमी समजून घेतले. आतां हे अर्थ आनी ह्या करिस्माच्या काळाक कितें संबंध? आतां आज हे मिसाच्या वाचपांत ह्या करिस्माच्या काळार तिसऱ्या आयतारा आमी वाचलां आनी नियाळतां जाल्यार आमकां कितें संदेश मेळटा? आमी करिस्माच्या काळार आसा आनी करिस्माचो काळ मुखार भोवन आनी भयणीनो देव आमकां नितळ करूंक आशेता. कितें नितळ करीचे? आमचें तें मेळें आसा आनी नितळ जाल्ल्या वेळार कितें जाता? आमी सोबीत दिसता. काल एका म्हज्या फ्रेंडान होळी खेळटाना फोटो घाल्ली. होळी खेळचें गोतालें आंगार पुरा कल्लार उडोवचें. आनी थोड्या घंटे उपरांत आफ्टर होळी म्हणून नितळ जावन न्हांवन आयिल्ले उपरांत फोटो घाल्या. पळया, तो मनीस आतां नितळ दिसतालो, सोबीत दिसतालो. तशेंच आमचें तें फातकाचें मेळें आसा आनी आमकां ह्या करिस्माच्या काळार ह्या उज्या मुखांतर देव नितळ करूंक आशेता. सांगताच जे कितें ताणें मोइजेक आनी इस्रायेलींतांक सांगलें, तुमचे थंय जायते देव आसात, मुर्तीचे देव, जीवनांतले देव. हांव मात्र तुमचो नीज देव. हांवें तुमकां इजिप्ताच्या गुलामपणांतलें सोडयल्लें. त्या सक्कड देवांक नाश करा तुमी आनी म्हाका मात्र आराधन केल्यार पुरो. आमच्या जिवितांत जायत्या संगतींक, मनशांक, पयशांक आमी आज देव केला. देव म्हणटा तें सक्कड तुमी हुलपावंक जाय आनी म्हाका तुमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवंक जाय. आनी मुखार भोवन आनी भयणीनो हो करिस्माचो काळ देवा सरशी येवन ह्या कुमसाराच्या सक्रामेंता मुखांतर आमची पातकां धुवन काडूंक, आमची पातकां हुलपावंक आनी नवें जिवीत जडूंक एक अवकाश. आनी ह्या क्रेक
उकरेच मासो काळ पवित्रत्म्याक परत्यान आमच्या जिवितांत आपोवंक, ताच्या प्रेरणा काल सोलोवंक आनी त्या खातीर ताचो ताळो आयकोवच्याक आमचे कान मोत काळीज नीट करूंक आनी अशें परत्यान देवाचें सारकें आनी स्वरूप जोडूंक एक अवकाश. धर्मकाळ भावन आनी भयणीनो, हो उजो न्हय आमकां नाश करचो, न्हय आमकां उलपावन भस्म करचो, बगार हो उजो आमकां नितळ करचो. हो उजो आमकां सोबीत करचो. हो उजो आमकां पवित्रत्माची तेंपलां करचो. तोच उजो पवित्रत्म्याचो शिसांचेर मोरयेचेर देंवन आयिल्लो आमचेर देंवन येवं दी, आमकां नितळ करून दी, आमकां आत्मीक सोबायेन भरून दी आनी ताचींच तेंपलां करून दी. भावन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाचें स्वरूप आमचे मुखार दवरता. कसलें ताचें स्वरूप? किर्तनाचो श्लोक म्हणटा की सर्वेस्पोर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. उपरांत किर्तनकार म्हणटा, तो सर्व तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडेंक वखद दिता, फोंडांतलो तुजो जीव राखता, मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. हें जावन आसा देवाचें स्वरूप. हें जावन आसा देवाचें गुणलक्षण. जाकी असल्या देवाक जोडलेले आमी भागी दिनवाशी काळजान ही कीर्तन आतां आमी ध्यानपणी मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर सगळोच कनवाळो आनी दयाळ. सर्वेस्पोर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. आत्म्या मुच्या सर्वेस्पराक हरशी, जिवा मुच्या ताचें पवित्र नांव नावाळ. आत्म्या मुच्या सर्वेस्पराक हरशी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसर नाका. सर्वेस्पोर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. तोस सर तुजे अपराध बक्षिता, सक्कड पिडेंक वखद दिता, फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता, मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलाच्या मुकुटान तुका नेटयता. सर्वेस्पोर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. सर्वेस्पराची कृत्यां न्यायनितीची, जुलूम बोगतेल्यांक तो नीत करून दिता. मोयजेक आपल्यो वाटो ताणें उघडल्यो, इस्रायेलाक आपली विचित्रां ताणें दाखयली. सर्वेस्पोर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. सुमी दयाळ आनी मोगाळ, ताची काकुळट अपरिमीत आनी तो रागार जावंक निदान. प्रितुमे प्रास मोळप उंच आसा, तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाय तुजी भक्त करतेल्या थंय. सर्वेस्पोर सगळोच कनवळो आनी दयाळ. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमोगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एलिझाबेरेटो वळाल उप्पिनंगडी तावन, क्रिस्टोफर पिंटो गोरेगांव मुंबय तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. मोगसो हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेरीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.